Bawno ni Budino, तुमका सुमेस्तांग कर्मेलित याजकांची नावे मोगसो प्रणाम आणि आईच्या दिसाच्या कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक हांव फादर स्टीवन पेरेरा मोगासो स्वागत मागता. ऑक्टोबराची 2 तारीख आम्ही राखण बोडव्याचे स्मरण करता. भारतांत गांधी जयंती आणि संसार बरो आयसो दीस विश्व अहिंसेचो दिवस नॉन व्हायलन्स डे म्हणून आचरण करतात. तसे आमच्या भारतांत राष्ट्रीय विनवणे मागण्याचो दिवस म्हणजे भारतांत शांती समाधान मनशा हक्कांचे रक्षण जावं दी म्हणून विशेष रितीन मागचो दिवस. तर देवाचे उतर वाचून नियाळ करूंक आम्ही मुखार या. पवित्र त्रित्वेक आम्ही उलो मारूया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावे आमेन. बवनो नी बणिनो, आईच्या नियाळाक आयसो वांचेल आम्ही वाचया. समात्यवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 18 वळी 1-5 उपरांत 10 वळ. त्या वेळार शिस जेजू सरशी येऊन विचारी लागले, सर्गींच्या राजांत सकडावरणी वड कोण? तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदे उबे केले आनी म्हळें, सतत हांव तुमकां सांगता, तुम्ही मौन बदलून ल्हान भुरग्या परी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिगचे नांत. जो कोण आपणाकच खालतो कर्ण या भुरग्या परी जाता, तो सर्गींच्या राजांत वर्तो जातलो. आणि जो कोण असल्या ल्हान भुरग्याक म्हजी नावी घेता, तो म्हाकाच घेता. पळया, या ल्हानापैकी एकल्याची सयत बेपारवा करिनाकात, कित्याक हांव तुमकां सांगता, सर्गी तांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचे मुखामळ खळनासता पळयतात. देवाचे उतर हे वाकण्णी तुका क्रिस्ता. आज आमी राखण बोडव्याचे फेस्त आचरण करता. या संदर्भार नियाळ करता आसतना म्हाका आमच्या घरांत सांजेचो तेर्स जाल्ले उपरांत गांवच्या कंताराचो उडास येता. हर एका दिसा तेर्स आनी हेर मागणी जाल्ले उपरांत आमी हें कंतार गावचें आसलें. तुमच्या घरांनी तें तुमी गायतात आसतले. त्या देखून आतां आमी सांगता तें कंतार गावया. कित्या म्हळ्यार जे कितें आज आमी फेस्त संभ्रमता, त्या फेस्ताचो सगळो संदेश नियाळ त्या पुरबायच्या कंतारान आसा. सर्गा वयल्या जा देवान म्हाका दिन दिला तुज्या. कितली जतन तुका सांबाळ व्हरच्याक म्हाका, शेकी पावच्याक सासान सर्गा सुका. दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका, वायटा विघ्ना सांडी नाका. दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका, वायटा विघ्ना सांडी नाका.
मोई सावन चलताय मुजत मो विघ्नांतलो वाटयताय केदो वोड मोग तुजो केदेस विसरोंक नजो उपकार बावडून फारीक कसो जावचो दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्ना सांडी नाका दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्ना सांडी नाका सकळा पायांतलो अवचित मरणांतलो राखताय म्हाका पिडेच्या घासांतलो जिणेंत आनी मरणांत येता मुजे राखान भगले कासाय सांबाळ तुज्या हातान दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्ना सांडी नाका दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्ना सांडी नाका देवसारानी संसार शेकी कुडमारेकार कळा नासता मुजेर आसा जुजार तुजी ससाय नासल्यार ताळ्ळें तावसां पोडल्यार दुस्मान म्हाका पायतीत पळय कितल्यार दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्ना सांडी नाका दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्ना सांडी नाका भौनुनी बंडो हे मलगड्यांनी घडलेले कंतार बरेच अपुर्बायेचे आणि जे कितें आज आमी संभ्रमता तो सगळो मिस्तेर ह्या एका कंतारांत आसा ग्रेस्त मनीस प्रत्येक जावन समाजेंत प्रतिभान्वित व्यक्ती तांकां बॉडी गार्ड दवरून घेतात कित्याक सर्व आपायांतले तांकां राखचे पासून आनी जर एका व्यक्तीक कांय तर आपाय आसा म्हूण ताणें पुलीस अधिकाऱ्यांक कळयलें जाल्यार तांकां रक्षण दिवचें काम पुलीस वेवस्था करता राजकारणींक अधिकारींक न्यायाधिपतींक सरकारच असली सेक्युरिटी वेवस्था आसा करता हांकां आमी बॉडी गार्ड्स म्हणटात आनी जर एका व्यक्ती लागीं पयशे आसात जाल्यार ताणें पयशे दिवन असली सेक्युरिटी घेवं येता आनी आपणाच्या जिवाक आपणाच्या कुटुंबाक येवच्या संची करतावन ताणें रक्षण जोडी येता भौनुनी बडिनो हे आमच्या संसारी चलची एक दस्तूर जाल्यार संसारी आनी कुडीच्या दोळ्यांनी आमी असली एक वेवस्था पळयता जाल्यार
आमची आत्मीक दिश्ट आमी उक्ती केली जाल्यार आमकां जण एकल्याक देवान एका राखण बोडव्याक दिलां म्हणजे सत आमकां स्पश्ट जाता. सेंट बेझिल म्हणटा की तो 4थ्या शतमानाचो एक बिस्पो. तो म्हणटा पळया, बिसाइड ईच बिलीवर stands an angel as protector and shepherd leading him to life. हर एका भावार्थ्याच्या कुशीनच एक बडवो आसा. तो कितें करता? तो त्या भावार्थ्याक राखता, मात्र न्ही ताचो एक गवळी कशें, एक मार्गदर्शक कशें ताका जिविताच्या वाटेन आपोवन व्हरता. तेंच आयच्या पयल्या वाचपांत आमी तें वाचूंक ना, पूण आयचें पयलें वाचप निर्गमन ग्रंथांतून विंचून काडलां, अध्याय 20:3 वळी 20:20 पर्यंत. आनी थंयसर देव म्हणटा, तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलों. पळया, तेंच हांगासर बाजिलान आमकां म्हणलें आसा, आमच्या हर एकल्याच्या कुशीनच एक बडवो आमकां आसा. तर पयल्यान पयलें आमी देवाक अर्गां दिवंक फावो, कित्याक देवान एका बॉडी कार्डाक आमकां दिला. देव आमचें रक्षण करता मात्र न्ही, तो विशेष रितीन आमकां हर एकल्याक एक पर्सनल बॉडी गार्डाक, राखण बोडव्याक दिवचे मुखांतर आमचें रक्षण करता, आमकां मार्गदर्शन दिता. पळया, तें नांवच सांगचे प्रमाणे राखण बोडवो, राखण करचो. इंग्लिशांत गार्डियन एंजल, गार्ड करचो, तशेंच गाईड करचो. आतां आयच्या वांजेलांत जेजून शिस एकामेकाक तर्क करनासतना, आमचे मदें व्हड कोण, आमचे मदें श्रेष्ठ कोण म्हूण तर्क करता आसतना एका भुरग्याक तांचे मुखार हाडन, तुमी ह्या भुरग्या बरी जाल्ले करीत. भुरग्या बरी जावचे म्हळ्यार भुरग्या बरी एक्ट करचे म्हूण न्ही, बगार भुरग्यान तें आसचे शेगूण तुमचे तें रुता केल्ल्या शिवाय तुमी सर्गींच्या राजांत रिकचे नांत म्हणची शिकोवन तो तांकां दिता. आनी उपरांत तो म्हणालो पळया, ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेपारवा करिनाकात, कित्याक सर्गीं तांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचें मुखामोळ कळनासतना पळयतात. सर्गीं तांचे दूत म्हज्या बापाचें मुखामोळ कळनासता पळयतात. हाचो अर्थ कितें? जो दूत आमचे संगी आसा तो एक परिशुद्ध आत्मो, इंग्लिशांत सांगचें जाल्यार प्युअर स्पिरीट, इमॉर्टल बीइंग, ताका मरण ना, आनी तो एक आत्मो. कशें आमकां मनशांक इंटेलिजन्स आसा, विल आसा आनी एक बॉडी आसा, म्हळ्यार आमी मनीस पळया, आमकां एक कूड आसा न्ही, तशेंच आमकां जाणवाय आसा, इंग्लिशांत इंटेलिजन्स म्हणटात, आनी एक विल आसा. विल म्हळ्यार निर्धार, बरें खंयचें वायट खंयचें म्हाका विंचोवन करूंक जाता. खंयचें एक काम करचें जाल्यार सुस्निकायेन तें करूंक जाता, दृढ मनान करूंक जाता, स्ट्रॉंग विल म्हणटात, दृढ मन. आमकां 3 संगती आसात, एक कूड,
एक जाणवाय आणि एक निर्धार. इंग्लिशान सांगचे जाल्यार बॉडी, इंटेलिजन्स आणि विल. पूण ह्या दुताक कूड ना. जाणवाय आसा तशींच निर्धार आसा. सो दूत म्हणटाना तुम्ही समजून घेवचे की आमचे बरीच पूण त्या दुताक कूड ना. त्या देखून तो आमकां दिश्टीक पडना. पूण खंडीत जावन त्या दुताक बरें खंयचें वायट खंयचें म्हूण कळीत आसा आनी तो दूत आमकां बऱ्या वाटेन मात्र व्हरता सोडून आमच्या वायटाक तो आपोवन व्हरना. कित्याक तो वायटाक आपोवन व्हरना? कित्याक म्हळ्यार तो दूत आयच्या वांजेलांत जेजून सांगलेले प्रमाणे बापाचे मुखामोळ खळनासता पळयतात आनी बापाच्या मुखामोळान कितें दिसता? बरें मात्र दिसता. देवा थंय वायट ना, देवा थंय बरें मात्र आसा. आनी त्या बऱ्या देवाचे मुखामोळ तो सदांच पळयता आसता. त्या देवाच्या आस्थानांत तो सदांच आसता. ताचे थंय बरें मात्र आसूंक साध्य. पळया, असली एक सांगणी तुमी सांगलेली आयकल्या. तुज्या इश्टांक दाखय आनी तूं कसलो मनीस म्हूण हांव सांगता. म्हळ्यार अर्थ कितें? जर तुजे इश्ट बरे जाले जाल्यार, जर तुजे सांगाती बरे आसात जाल्यार तूंय बरो आसताय. सदांय तूं बाच्चेली सांगता, पाड मनशां सांगता, वेळ करसिताय, तांची इश्टाघात करताय जाल्यार ऑटोमॅटीक जावन तूंय पाड जाताय. वय की न्ही? त्या देखून हे दूत देवाच्या आस्थानांत खळनासतना देवाचे मुखामोळ पळयतात जाल्यार ते दूत केदाळाय बरेच दूत. आनी असले दूत देवान आमकां दिल्यात. आनी त्या देखून ते दूत केदीकच आमकां वायटाक पडचें करनात वा वायटाच्या वाटेन आपोवन व्हरनात. बगार बऱ्या वाटेनच ते आमकां आपोवन व्हरतात. पळय मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमी देवाक प्रत्येक जावन अर्गां दिवंक जाय. मात्र न्ही, कश्टा वेळार, दुखाच्या वेळार, आकांताच्या वेळार आमी ह्या देवाच्या बोडव्याचो आदार मागूंक जाय. मात्र न्ही, आमी खावचे न्ही, भोगची न्ही, भियोवचे न्ही. बदलाक देव आसा सांगतच एक पर्सनल गार्ड, एक राखण बडवो आसा म्हूण आमी धैर्य घेवंक जाय. आमकां कितल्या जाणांक प्रत्येक जावन कश्ट संकश्ट वेळार एक राखण बडवो आसा म्हणचें सत कळीत आसा? आमकां तें कळीतच ना. कळीतच ना. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, हे एक फेस्त आचरण करचे मुखांतर इगर्ज माता आमकां शिकयता की तुवें भियेचें म्हूण ना, तुवें देदेस्पर जायचें म्हूण ना, तुवें निराशी जायचें म्हूण ना. कित्याक तुजे सांगाता एक राखण बडवो आसा. तर देवान आमकां ताच्या आस्थानांत आसो, ताचे मुखामोळ पळोवन आसो एक बडवो दिला जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? ताका जाप आयच्या पयल्या वाचपांतच आसा. देव म्हणटा पळया, ताका मान दिवन चला आनी ताचें उतर आयका. ताका अविधेय जायनाकात. अविधेयपण तो बगसूचो ना. कित्याक म्हजें नांव ताचे थंय आसा. ताचें उतर आयकशात जाल्यार आनी हांवें फरमायिल्लें तें सगळें करशात जाल्यार हांव तुमच्या वैरींचो वैरी जातलो आनी तुमच्या दुस्मानाचो दुस्मान. म्हजो दूत तुमचे मुखल्यान वेतलो. इस्रायल परचेक बासयल्ल्या गांवाक पयण सुरू करता आसतना देवान सांगलेलें हें उतर जावन आसा. एका दुताक तुमचे मुखार हांव धाडटलो आनी ताका मान दिवन चला. ताचें उतर आयका. ताका अविधेय जावन चलनाकात. तर एक वर्ती जबाबदारी म्हाका आनी तुका आसा. आंच बडव्यान, म्हज्या राखण बडव्यान सांगलेले प्रमाणे चलचें. ताणें, अळे तूं
थंय वचनाका म्हणटाना वेचे न्ही. ताणें आळे तूं सोरी नाका, आळे तूं कोबरो करिनाका, आळे तूं फुडकिरी मेसेज फॉरवर्ड करिनाका, आळे हो व्हिडिओ तूं पळय नाका, तो बरो न्ही, आळे ताचेर तूं दुबाव नाका, आळे ताचे विशयीन तूं फोटसाक सांगनाका, आळे तुज्या बायलेचेर तूं अविश्वासी जायनाका. असले सकड खऱ्या वाटेन चलोवंक आमच्या बोडव्यान आमच्या अंतस्करणाच्या ताळ्या मुखांतर जागे येत असताना आमी त्या ताळ्याक कान दिवंक आसा. ताका विधेय जावंक आसा देवान दिल्लो आदेश हो. आनी जर आमी त्या बोडव्यान सांगलेले प्रमाणे चलतां जाल्यार मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, देव आमचे पक्षेन झुजतलो. तो बोडवो आमच्या वैरींचो वैरी जातलो, आमकां रक्षण दितलो, मात्र न्ही आमकां शाबीत आमच्या मुखल्यान वचोन आमकां सर्गींच्या बंदराक पायतलो. तर मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, देवाक आमी ह्या राखण बोडव्याक दिल्ल्या खातीर अर्घ दिता आसतना त्या राखण बोडव्याच्या मार्गदर्शनाखाल चलोवंक आसा. आतां हो राखण बोडवो येदळूच आमी समजून घेतलेले प्रमाणे आमकां दिसना कित्याक ताका कूड ना. तर तो कशें आमकां मार्गदर्शन दिता? तो आमच्या अंतस्करणाच्या ताळ्या मुखांतर आमकां मार्गदर्शन दिता. त्या देखून त्या ताळ्याक आमी आयकोवचें बारीच गरजेचें. आखरेक एक विशय तुमचे मुखार प्रस्तुत करता. सान फ्रांसिस दे सेल्स हो एक सांत आनी पवित्रपणाच्या जिणयेंत कशें आमी मुखार वचचें की म्हणून ताणें जायतें बरयलेलें आसा. आनी ताणें बरयलेलो एक बूक आसा, इंट्रोडक्शन टू द डिवाउट लायफ म्हणून. म्हळ्यार पवित्रतायेच्या जिणयेक एक प्रस्तावान म्हणून. आनी थंयसर तो एक उतर सांगता. सिन्स गॉड ऑफन सेंड्स अस इन्स्पिरेशन्स बाय मीन्स ऑफ हिज एंजल्स, we should also send our aspirations back to him through the same messengers. म्हळ्यार देव ताच्या बोडव्या मुखांतर आमकां प्रेरण धाडटा, आमकां उत्तेजन धाडटा. तशेंच त्याच आत्म्या मुखांतर, त्याच बोडव्या मुखांतर आमी आमच्या काळजाचे उले, आमच्या मनाचे अत्रेग ताका धाडूंक जाय. पळया, बोडवो म्हळ्यार, एंजल म्हळ्यार अर्थ कितें? संदेशकार. आंजेलोस म्हळ्यार संदेशकार म्हूण अर्थ. संदेशकार म्हळ्यार कोण? पोस्टमॅना भाशेन. हांवें एक पत्र बरयलें जाल्यार तें हांव पोस्ट ऑफिसान घालतां. थंयचो पोस्टमॅन तें हांवें कोणाक बरयलां ताका पावोवचें बरी करता. जे कोणाक हांवें पत्र बरयलां ताका तें पत्र मेळ्ळेले उपरांत तो जाप बरोवन तें पत्र पोस्ट डब्यान घालता. तें पत्र म्हाका कशें पावता? पोस्टमॅना मुखांतर पावता. पळया, आंज बोडव्याचें कामय तेंच एका रितीन, एका पोस्टमॅना भाशेन. देव ताचो संदेश म्हाका धाडटा. कोणा मुखांतर? आंज बोडव्या मुखांतर. आतां हो सान फ्रांसिस दे सेल्स म्हणटा की तुवें तुजीं बोगणां, तुवें तुजे अत्रेग, तुजे इरादे, तुजी मागणी हें सकड त्या दुता मुखांतर तुवें पाटी धाडूंक जाय. तर मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, आज ह्या आंज बोडव्या मुखांतर हांव देवाक कितें सांगूंक आशेतां? म्हजे थंय कसले अत्रेक आसात, कसले इरादे आसात, ते हांवें ह्या दुता मुखांतर
देवाक धाडूंक जाय. तर आज आमी कितें शिकल्या? पयल्यान पयलें देवान आमकां हर एकल्याक एक बडवो दिला आनी त्या बडव्याचें काम प्रमुख जावन आमकां राखचें. त्या देखून देवाक आमी अर्गां दिवंक जाय. दुसऱ्यान आमी म्हळें हो बडवो देवाच्या आस्थानांत आसचो, म्हळ्यार देवाचे मुखामळ पळोवचो. म्हणटच तो बडवो आमकां केदींकच वायट वाटेन चलोवन व्हरना, बऱ्या वाटेनच व्हरता. बऱ्या वाटेन वचोंक आमकां तो प्रेरण दितना आमचें काम जावंक जाय, ताका विधेय जावचें. ताणें सांगलेले प्रमाणे चलचें, ताचें उतर आयकुचें, ताका मान दिवचो. आनी जेन्ना देवान दिल्ल्या ह्या राखण बडव्याक आमी मान दिता, तेन्ना आमी देवाकच मान दिता. आनी तेन्ना देवूच आमचे पक्षेन झुजता आनी आमकां जैत दिता. तिसऱ्यान जशें देव ताचें प्रेरण, ताचें बेसांव राखण बडव्या मुखांत्र म्हाका धाडटा, तेच राखण बडव्या मुखांत्र म्हजे अत्रेग, म्हजीं भोगणां, म्हजे इरादे हांवें देवाक पावोवंक जाय. हे 3 विशय आज आमी नियाळलेले. आमकां ह्या राखण बडव्यांचो आदार मागूंक, तांच्या आश्रयकाल जिवंक प्रेरण आनी कृपा जोडून दिवं दी. आमी राखण बडव्याक एक मागणें म्हणचें आसा, तें आतां आमी मागया. देवा केल्ल्या बडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे तबेन, म्हजी मोत उसवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी चलय. आमेन. भोवन आनी भणीनो, आयच्या ह्या देवाच्या उतराक जबाब जावन आयचें किर्तन आमी मागया. किर्तनाचो श्लोक असो आसा, खंयच्यानी तूं वेशी, तुका राखूंक आपल्या दुतांक ताणें दिल्या हुकूम. आमी पयल्या वाचपांत आयकल्लो विशय सांगा आसा. देवान म्हणलें निर्गमन ग्रंथांत, तुमची राखण करचे खातीर एका दुताक हांव धाडटलो म्हूण. तोच विशय आज हांगासर आसा. आनी ह्या किर्तनाच्यो वळी अशी आसात की, ताचें विश्वासीपण तुजें राखण आनी संरक्षण करता. तेन्ना रातीच्या आपायांक, दिसा उजवाडाक उबोन वेतेल्या बाणांक तूं भियोवचो नाय. बाणां, बिल्लू बाणां. काळोखांत देंवतल्या खरगांक, दोनपारांच्या वोतांत भोंवतेल्या नाडींक तूं खाव जेवचो नाय. देखूनच कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, कसलीच पिडा शिडा तुज्या तंबा भितर पावची ना. खंयच्यानी तूं वेशी, तुका राखूंक आपल्या दुतांक ताणें हुकूम दिल्या. देवाक आमी अर्गां दिवया. ह्या किर्तना मुखांत्र असल्या राखण बडव्याक आमकां दिल्ल्या पासून सांगतच, खंयचेय कश्ट येवं दी, खंयची पिडा येवं दी, कसलेय लुकसाण जावं दी, आमी खाव जेवचें नाव म्हूण तीर बरोवश्यान हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. खंयच्यानी तूं वेशी, तुका राखूंक आपल्या दुतांक ताणें दिल्या हुकूम. खंयच्यानी तूं वेशी, तुका राखूंक आपल्या दुतांक तांणी दिल्या हुकूम. जो कोण पारामोन्नताच्या आश्रयकाल रावता आनी सर पदवेदाराचे सावळेन जियेता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूंच म्हजो आसरो, म्हजें कोटें. म्हजो देव, तुजेर हांव विश्वास दवरतां. खंयच्यानी तूं वेशी, तुका राखूंक आपल्या दुतांक ताणें दिल्या हुकूम. तुका मांडलेल्या पासांतलो, तुका नाश करूंक आयिल्ले केस्त पिडेंतलो, तोच तुका राखता. आपल्या पाकट्या भितर तो तुका लिपयता. अशें
त्याच पाकट्याकाल तुका आसरो मेळटा. खंयच्यानी तूं वेशी तुका राखूंक आपल्या दुतांक ताणें दिल्या हुकूम. ताचें विश्वासीपण तुजें राखण आनी संरक्षण करता. तेन्ना रातीच्या आपायांक, दिसा उजवाडाक भोंवून येतल्या भाणांक तूं भियोवचो नाय. काळोखान देंवतेल्या कर्गाक, दनपाराच्या वोतांत भोंवतेल्या नाडीक तूं कावजेवचो नाय. खंयच्यानी तूं वेशी तुका राखूंक आपल्या दुतांक ताणें दिल्या हुकूम. देखून कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. कसलीच पिडाशिडा तुज्या तंबासशी पावची ना. खंयच्यानी तूं वेशी तुका राखूंक आपल्या दुतांक ताणें हुकूम दिल्या. खंयच्यानी तूं वेशी तुका राखूंक आपल्या दुतांक ताणें दिल्या हुकूम. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्ती सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडे येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुजे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक
कश्टा आनवारांतले वायट विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भावन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक राखण बुडवेच्या फेस्ताचे शुभाशय हांव पाठयतां. आज जल्म दिवस आचरण करच्यांचो आमी विशेष रितीन उगडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर प्रकाश डिकुन्ना कर्मिलेत, केट डिलिमा मालाड मुंबई तावन, जोसेफिन लसरादो लंडन तावन, जेसिंत सल्डाना बिकर्नकट्टे मंगळूर तावन, वॉल्टर अपोस कुवेट तावन, गेब्रियन राल्फ पिरेरा बेंगळूर तावन, लॉरेन्स फर्नांडिस जोगेश्वरी कुवेट तावन, टॅल्विन डिसोजा शिवनगर पांडेश्वर तावन. तुमकां जल्मदिसाची शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. त्या सांगता ऑल्विन आनी अनिता डिसोजा पुत्तूर आतां अबुधाबी तावन, प्रेम राकेश डिसोजा आनी सोनिया जुलियट पिंटो कुलशेकर आतां बरेन तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचें लग्न जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवदीन सिप्रियन आनी फ्लॉसी मतायस काद्री मंगळूर तावन. देवदीन जाल्लो दीस सर्वीस पर देव तांकां सस्नीक विशीं फोव करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुर्बायेचो दीस मागता. पयले परत मेळया. मोग आसूं.